Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. While the first complainant, Veli MLA Cruz Silva, argued that it is a cognizable offence and that he has hurt the sentiments of Goans, Velinkar's advocate Vinayak Porob stated that the situation has been hyped due to political reasons. सुभाष वेलिंगकरान ते आज हियरिंगाक आयिल्ले तेन्ना क्रूज सिल्वा जे इनिशियल कंप्लेनंट आशिल्ले ह्या मॅटरान तांच्या कंप्लेंटाच्या बेसिसाचेर जे ऑफेन्स रजिस्टर जाले त्या बेसिसाचेर आमी इंटरवेंशन एप्लिकेशन फायल केल्ले टू ओपोज द बेल एप्लिकेशन फायल्ड बाय वेलिंगकर. देर वर 3 more एप्लिकेशन विच आर ऑल्सो हर्ड. आज जी 3 आशिल्ली तिनी हियरिंग जाल्या उपरांत आज कोर्टान 5 ऑर्डरीक दवरल्या मॅटर वेदर टू ग्रांट बेल ऑर नॉट. तांणी आज आर्ग्युमेंट करता आसतना सांगलें की आपूण जो स्टेटमेंट केलो तो आपूण केल्लो पूण इट वॉज ओन्ली अ सजेशन टू इन्क्वायर इनटू वाय 400 crores should be spent on it. बट आमी कोर्टाक दाखोवन दिला की कशे तरेन तो स्टेटमेंट डेरोगेटरी आशिल्लो आनी इट वॉज नॉट जस्ट अ सजेस्टीव स्टेटमेंट पण इट वॉज समथींग टू डेलिबरेटली इन्साइट वायलन्स. हे गजाली आमी दाखोवन दिला. कायदो ज्या तरेन आसा त्या तरेन पळयत जाल्यार 7 वर्सां सकयल जे ऑफेन्स आसता पनिशेबल ऑफेन्स आसता ह्या केसीन 3 वर्सां आसा थंय नॉर्मली बेल इज अ रूल. बट इन दीस केस वी हॅव सेड दॅट बेल शूड नॉट बी ग्रांटेड बिकॉज ऑफ द फॅक्ट दॅट ही हो जो ज्या तरेन कम्युनल वायलन्स इन्साइट केलो गेलो आनी ज्या तरेन गोंयभर ताणें आज कम्युनली टेन्शन क्रिएट केलें तें पळयत जाल्यार ह्या मनशान जे डेलिबरेटली 3-3दा सिमिलर स्टेटमेंट केला तांकां अरेस्ट करचो अदरवायज इट विल नॉट बी अ डिटरंट फॉर हिम. हे आमचे आर्ग्युमेंट आशिल्ले. कोर्टान आयकून घेतल्या. कोर्टान ऑर्डरीक दवरल्या. आज 5 आज ऑर्डर जातली. 3 तारखेर ऑक्टोबराची आमी एक आमचे क्रिमिनल कंप्लेन आमी कुंकोळनी पुलीस स्टेशनाचेर फायल केल्ले आनी तेजे कित्याक सुभाष वेलिंगकरान एक स्टेटमेंट केलो प्रोवोकेटिव आनी डिस्टर्बिंग स्टेटमेंट आमचे सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर केल्लो. आनी ती केस जी आमी ती फायल केल्ली कंप्लेन फायल केली ती केस रजिस्टर्ड जाली आमचे बिचोली पुलीस स्टेशनाचेर. सो त्या 21 जाण ते एंटिसिपेटरी बेल एप्लाय केल्ली. सो ती बेल ताका मेळना जावपाक आमी इंटरव्यून जाल्ले आमचो एडवोकेट इंटरव्यून जालो थिंगा आमच्या नांवाचेर आनी ती ताका बेल दिवची न्हू म्हणून आनी ताका एज पर लॉ ताका कितें पनिशमेंट आतां दिवचो. सो आमकां फूल फेथ आहा ज्युडिशनाचेर कित्याक एज पर द लॉ आमकां जस्टीस मेळटली म्हणून. सो आमी मागता आमच्या लोकां लागीं सगळे आमी जाणा सोबतो लोक एक्सायट जाल्लो आहा सामको रस्त्यार येयलो बेजार जावन रागान आहा. फाटले 2-3 दीस जाले रस्त्यार येयल्ले आहात. तांचे लागीं मागता कित्याक आमकां जस्टीस मेळटली. आमी ज्युडिशरी लॉवाचेर आमच्या कायद्याचेर विश्वास दवरया आनी आमी शांती राखया कित्याक आमचे गोंयकार आमी गोंयकार सदांच एकवटान रावपाचे आनी शांत रावपाचे. आमकां जस्टीस मेळटली. हांव मागता सगळ्यां लागीं आतां आमची कायद्यान या कायद्यात आमकां जस्टीस मेळटा ती आमी घेवया आनी सगळे शांतीन आमी रावया. एंटिसिपेटरी बेल आमी घातलेली. आमी पयलीं इंटरीम आर्ग्यू केल्ली पण आमकां इंटरीम रिलीफ कोर्टान दिवंक नासली. पण इंटरीम रिलीफ दिताना ऑर्डर पास केल्ली डिटेल की सिन्स ऑफेन्स इज पनिशेबल विथ 3 years एंड लेस पनिशमेंट ती सुप्रीम कोर्टाची 2 ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टाची जजमेंटां आसा ती कॉम्प्लाय करची म्हणून. आनी आतां आर्ग्युमेंट जालें आमी दाखोवन दिलें की तो स्टेटमेंट करपाक आमचो डिफेन्स हो आहलो की स्टेटमेंट करपाक केला ते स्टेटमेंटाचेर आमकां कोणाक हर्ट करपाचे रिलिजियस सेंटिमेंट्स इंटेंशन नासले मेन्स रिया नासले असो आर्ग्युमेंट केला पॉयंट घेतला आनी लिगली आमचे जे पॉयंट्स आहा पळय त्या बेजिसाचेर आमी आर्ग्यू केला. इन द कोर्स ऑफ आर्ग्युमेंट जेन्ना पळय हे आसली इन द कोर्स ऑफ प्रोसिडींग 4 काय 5 कितें तरी इंटरवेंशन एप्लिकेशन्स आयली फ्रॉम डिफरंट पीपल. Complainant had also come and other interveners and they have also argued by on the some lawyers have argued on their behalf. So we are hoping for the best. Amka dista ki our argument mainly was that the entire objection is with a collateral for a collateral purpose, nothing related to hurting sentiments. अशें दिसता की पुलिसांनी हे केल्या की कितें तरी पॉलिटिकल रिजन्सा खातीर बेश्टो हायप वाडला अशें दिसता. आनी अशें कितें तरी आर्ग्युमेंट आमी कोर्टान केलें. आतां कोर्ट कितें एप्रिशिएट करता पॉयंट सिनियर कावन्सील लोटलीकर सरान आर्ग्यू अशें लायनीन केलें तें कितें एप्रिशिएट करता तें पळोवया. दोज आर पॉयंट्स ऑफ आर्ग्युमेंट्स. दोज मे नॉट बी कन्स्टिट्यूड एज अ पर्सनल व्यू. दोज आर पॉयंट्स ऑफ आर्ग्युमेंट ऑन बिहाफ ऑफ द क्लायंट देर इन द कोर्ट. तुम्ही म्हणले की फक्त सजेशनूच दिल्ले म्हणून ताणें आपल्याच्या वतीन तशें आर्ग्युमेंट ताणें म्हणूंक नाशिल्लें म्हणून दॅट वॉज वन ऑफ द आर्ग्युमेंट टेकन इन द कोर्ट. कळ्ळें न्ही. सी वी आर्ग्यू ऑन बिहाफ ऑफ द क्लायंट. It may not be construed by anybody that it is the personal opinion of the advocate. It was on behalf of the client that Sir Lotlikar argued certain points and this was one of the point at the time of argument. त्याच्याकडे 2 नोटीस मारले तरी पण
घरा कडेन नासले ते आनी नोटीस काय तांकां सर्व जावंक ना. आतां ते घरा कडेन नासतना दारार पेस्ट केले नोटीस अशें डिफेन्स आसा पुलिसाचें. पुलिसांनी डिसायड करचें की 4 दीस कित्याक लागले ऑफेन्स रजिस्टर करपाक. कॉग्निजेबल ऑफेन्स अंडर नवो कायदो. जेन्ना हो नवो कायदो अस्तित्वांत आयलो तेन्ना रस्त्यार आडसरां बी विकताले तांकां पुलिसांनी धरून व्हेले की हो नवो कायदो आमी अंमलांत हाडूंक जाय म्हणून. आज हो नवो कायदो जो आयला हो नवो कायदो कशे तरेन आसा की तातूंत तो म्हणटा इट्स द कॉग्निजेबल ऑफेन्स. जेन्ना कॉग्निजेबल ऑफेन्स तुमच्या ज्युरिडिक्शना अंडर घडले जाल्यार तुमकां 4 दीस कित्याक लागता ताका ताजेर ऑफेन्स रजिस्टर करपाक. लोकांक रस्त्यार कित्याक येवचें पडटा ताका ते ऑफेन्स रजिस्टर करून घेवपाक. आमच्या क्रुजाक MLA कित्याक गरज पडटा की ताणें स्वता वचून हें कंप्लेंट दिवपाक जाय. हे सगळे प्रश्न पळयत जाल्यार पुलीस आर नॉट इंडिपेंडंट अशें खंय तरी सगळ्यांकूच दिसूंक लागला. हाजो अर्थ आमकांय दिसता की पुलीस आर नॉट इंडिपेंडंट. एक्यूज जो आसा ताकाय दिसता की पुलीस आर नॉट इंडिपेंडंट. सो पुलिसांचेर विश्वास करचो तरी कोणी हो मोठो प्रश्न आसा. पूण खंय तरी म्हाका दिसता जेन्ना कायदो आसा तेन्ना कायद्याचेर विश्वास दवरपाक जाय. तो आमी विश्वास कायद्याचेर दवरला. आमी कोर्टा मुखार आमचें जें कितें म्हणणें आसा तें मांडलां. कायद्यान ज्या प्रमाणे आसा त्या प्रमाणे येस द बेल इज अ मॅटर ऑफ रायट इन दीस कायंड ऑफ अ मॅटर. बट एब्सकॉन्डिंग इज नॉट द सोल्युशन फॉर समबडी हू हॅज मेड सच इनसाइटफुल स्टेटमेंट. should have surrendered to the court. That is what we have stated. That if he believes that there was faith in him of his in judiciary and faith in the law, then he should have surrendered. That's what he said. He may not have any faith with the police, but the way police have acted, police have actually favored him. Activists unanimously claimed that the objectionable remarks against St. Francis Xavier were aimed at derailing the anti-land conversion protests, which had put the government under severe pressure. Now it is time to put the focus back on nailing the government on land conversions. Already the Chief Town Planner has joined duty and restarted signing the death warrant for Goan lands. The Lodhas have got a third project approved in South Goa, they pointed out. गोंयकारांक आमकां प्रायोरिटीज कितें तें अजूनय समजना म्हणून इनडायरेक्टली गोंयकारांक मूर्ख म्हटले आनी तेणी प्रूवूय करून दाखयलें आमी करता त्या हिशोबान. आमी हें करून कितें मॅनेज केलें, कितें अचीव केलें जाणा तुमी इश्टानो. 1 ऑक्टोबराक जो TCPचेर जो प्रोटेस्ट येल्लो, 2 ऑक्टोबराक जे गोंयभरान प्रोटेस्ट जाल्लेले रिलेटेड टू लँड, रिलेटेड टू रियल इस्टेट माफिया, रिलेटेड टू गोंय ही सरकार कशी विकपाक लागलेली आहा. रियल इस्टेट दिल्ली वाल्यांक, गुरगांव वाल्यांक, NCR वाल्यांक, रेड्डीक बिड्डीक, तो सगळो प्रेशर जो आमी क्रिएट केल्लो तो तुमी रिलीज केल्लो आहा. गव्हर्मेंट हॅप्पी कित्याक आसची ना? गव्हर्मेंट हॅप्पी डेफिनेटली आसतली. कित्याक तर आतां ज्या डायरेक्शनान जे प्रोटेस्ट चल्ला त्या डायरेक्शनान गव्हर्मेंटाक जाय तशेंच जातले. तेंचे धंदे कंटिन्युअसली चालू उरतले. तांकां जाय तशे डिसिजनां जाय तशी एप्रुवलां दिवंक मेळटली. तुमकां जर खरें दिसना न्हू तुमकां वॅलिडेट करपाक हांव दोन फॅक्ट्स सांगता. एक फॅक्ट, राजेश नायक काल ड्युटी जॉयन जालो आनी तेणी आपले सायनी मारपाचे धंदे चालू केले. अशी बातमी मेळटा की लोधाक खंय गोंयान 3रो प्रोजेक्ट काल एप्रुवल मेळ्ळो. साऊथ गोवान आतां ह्या फावटी साऊथ गोवान नॉर्थ गोवा घातलेलेच तेणी पाड आमच्या ब्रोकराक धरून. आतां साऊथ गोवान 3रो प्रोजेक्ट एप्रूव जालो असो आमच्या कानार पडला. डॉक्युमेंट अजून मेळपाचे. 5 गांव इकोलॉजिकली सेन्सिटीव एरियाज ऑफ वेस्टर्न घाट्साच्या नोटिफिकेशनान आसले. 5 गांव. तेजो लास्ट डेट फॉर सजेशन ऑब्जेक्शन ऑर सपोर्ट करपाक 29 आसलेलो लास्ट म्हयन्याचो सप्टेंबराचो. आमकां पूर्णपणे खात्री आहा, वी आर सो कॉन्फिडंट की त्या 5 गांवांतले न्हू गव्हर्मेंट 2 ते 3 गांव भायर काडपाक सोदता त्या लिस्टांतले. नाल्यार काणकोणा हे असले घडपाक आनीक काय आमकां पॉसिबिलिटी दिसना, आनीक आमकां रिजनींग दिसना. हे सगळे जाग्यांचे धंदे चल्ला आनी बाकीचे सगळे जे चल्ला पळय ते एंटरटेनमेंट, ते डायवर्जन टॅक्टिक्स. मेन मुद्द्या वयल्यान डायवर्ट करपाक गोंयकारांक. बोडगेश्वराच्या समोरची जी शेतां आहा पळय ते कितें माग करून थेयल्लेले आहा ते गव्हर्मेंटान कितें करपाचो प्लॅन केल्लो आहा पळय थंय बोडगेश्वराच्या तोंडा समोरची जी शेतां आहा आनी तेज्या अवती भोंवतीची त्या शेतांचे कितें करपाचें सरकारान प्लॅन केल्लेलें आहा न्हू ते तुमी सोदा आतां. स्पून फिडींग बंद. आमी आमचे फुडार चिंतपाक जाय आनी हो जे गोंय आमी सांबाळटा ते आमचे फुडले पिळगे खातीर आमी सांबाळटा. सो आमकां ही जी आमची युनिटी पळय आहा गोंयान, पीस जे आसा ते आमी राखून दवरपाक जाय आनी सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय. हे जे लँड कन्वर्जनचो
खूब मोठ्या प्रमाणात जे लँड कन्वर्जन जाता फाल्यां आमी गोंयकारूच उरचे ना हांगा आमी परखी जातली. सो हें गोंय सांबाळपाचें जे आमी मोहीम सुरू केला ते मोहिमेक तुमी तेंको दिवचो आनी हे मोहिमेक आमी आतां फुडें व्हरपाक जाय हाची चड गरज आसा आनी सगळे आमचे भाव भयण्या एकठांय येवन ह्या मोहिमेक तेंको दितले हे हांव आशा दवरतां. जे दलाल जे आसात पळय त्या सरकारान तांकां हेंच जाय, कित्याक हें जालें की समज जालें की दुसऱ्या दिसा सगळ्यो फायली ज्यो आसात पळय ती लँड कन्वर्शन चलतात पळय त्यो सगळ्यो पास जातल्यो, सगळे प्रोजेक्ट्स आसतात पळय ते वतले आनी जें काम कश्ट काडून घाम काडून शंकर पोळगी आणि रामा आणि स्वप्नेश दीस आनी रात, ऑफकोर्स क्लॉड आणि GB एंड सगळे एक्टिविस्ट दीस आनी रात काम करता पळय ते सगळे तांचें काम उदकान वतलें, तांचें काम उदकान वतलें पळय ती. पूण शेवटी गोंयकार हारतलो कित्याक 100% आमी आमचे मदीं झगडटले हें आनी देवा खबर कितले 2-3 म्हयने चलतले हें आनी जितल्यो जमीन कन्वर्ट करपाची आसा पळय त्यो जमीन कन्वर्ट करतले आनी करतले. But please do not derail the people's agitation against this horrible destruction of Goa's environment, ecology, identity and land. That is paramount. That is what we are. The government is not an innocent bystander. What ex-RSS chief Subhash Velinkar is doing cannot be isolated from the BJP government. The government is firing from Velinkar's shoulders, the opposition alleged. They alleged that the entire episode was a blueprint of the BJP government. Highlight, first of all, on the communal tension that was prevailing in the state. And I believe that the BJP's blueprint about for this communal tension, this has been foiled by our harmonious Goinkar. जे प्रयत्न करताले आमकां डिवायड करपाक ते हुई ना हुई गोंयकाराक हांव शाबासकी दिता जावं आमची ही पीस मेंटेन केले म्हणून फॉर आवर ब्रदरहूड दॅट वॉज मेंटेन विदीन ऑल द कम्युनिटीज ऑफ जावं हिंदू क्रिस्तांव जावं मुस्लीम भाव टुगेदर जे अटेम्प्ट that were made by the RSS and the BJP to divide Goinkar, hui na hui, and create tension. How shabashki dita Goinkarak that they understood the ploy of the BJP, the way these diversionary tactics were made. And a divergence from land deals, convergence, now selling Madhai. Today itself I have also tweeted on the way some environmentalists in Karnataka have also highlighted on the repercussions and the disastrous way of how the ecology will fail on Khalsa Bandura project being diverted. आणि यो टॅक्टीक पडे हाय जातीमध्ये धर्मामध्ये फूट घालपाक हे म्हाका दिसता बीजेपीच्या it is within the party and they play this time and over again. The BJP is heartless. When I say heartless, the example is Manipur. The Prime Minister did not even visit Manipur when there was so much of violence. Manipur issue was so serious at that time. That the opposition MLAs had protested, and we had asked the Honorable Speaker that he should give us a chance to speak. Ki je Manipur जाला ते गोंय जावपा ना म्हणून हांव सदांच उलयतालो आनी जेन्ना आमकां त्या टायमार we had to boycott a session as well. Unke demands the demands, I think it was education demands we had to boycott because what can the government learn is what we as MLAs need to debate, and that situation Manipur and going out now goyचे साहेबाकडेनूय मागता आनीक जे आज सुरवातेक म्हाका दिसता the police have to focus on the arrest of Velinkar. Or the statements that he made were purposely made knowing that the exposition is just around the corner. They should lead by example. Anik J, I have read that several cases have been put on citizens. I believe that these cases should be withdrawn. I also condemn the attack on journalists. Hundreds of Goans protested in Swindon, United Kingdom, demanding the arrest of former RSS Goa chief Subhash Velinkar for his derogatory remarks against St. Francis Xavier. The Goan diaspora in UK came together on Sunday to condemn the remark made by the former RSS chief.
They stated that if Father Bolmax, who was earlier involved in a controversy, can issue an apology in 24 hours, then why cannot Velinkar? They demanded that the Chief Minister should either take strict action immediately or resign as the Chief Minister of Goa. And thank you everyone for coming here in large numbers in spite of the weather. I would like to tell the CM of Goa, this is my request directly to the CM of Goa. Sometime back when we had a function, you had said, Vyupachi Goros na. But now I'm telling you directly, the way the sentiments of our Goan people have been hurt, I think Tuka Ani CM Vyupachi Garaz Aha. It is now high time that the BJP pull up their socks. You cannot take the Goan population, the Goans all over the world for granted. You have encroached our lands. You are selling Goa. You are now after our ancestral properties. But saying something to our dear patron saint, St. Francis Xavier, is not acceptable. We are gearing up. We have young children, as I explained to you last time, dear CM, when I met you. We are getting them this year for exposition. We are taking our children, we are telling them stories about our patron saint, our Goinsa Sahib. And is this what is happening in Goa? Father Bolmax had the courtesy to issue an apology video the very next day. Where is this person who has said things and you let him go scot-free? Are you telling us that you don't know where he is? Is the police telling us that they don't know where he's hiding? I think it's high time you respect the sentiments of the Goans, or else I think it's time for you to put in a resignation. Yes. If you cannot recognize, if you do not respect us, you do not respect our sentiments, then you have no right to lead us as the CM of Goa. We demand an apology. We demand a resignation. If in case you cannot make appropriate arrest of the person who has insulted our dear St. Francis Xavier. That is my request. We demand a resignation from Pramod Sawant. If he cannot make appropriate, thank you. There was another high-speed chase by brave Goan fishermen of Malpet trawlers on Monday, which are plundering Goan fish resources within 20 nautical miles of Goan coast. Goan fishermen risk their lives on a daily basis trying to stop powerful and huge Malpet trawlers, since there can be an accident, and secondly, they also carry weapons. With all the efforts of the local fishermen, Coastal Police and Fisheries Department, the Malpet trawlers got away. Act of terrorism by Malpe boats, as Malpe boats didn't stop even after high-speed chase by Fisheries Department and Coastal Police, but still illegal fishing continue by Malpe boats in the territorial waters of Goa. Goan fishermen risk their life in a daily basis trying to stop powerful and huge maple trawlers, since there can be an accident, and secondly, they also carry weapons. On Saturday, 5th October, 2 Malpe trawlers which were caught in a joint operation were fishing within 10 nautical miles between Vasco Coast and Bat Island. They were part of a huge fleet of 50 trawlers fishing in Goan waters. The other trawlers got away. The 2 trawlers that were caught had 20 tons of fish. Despite of all this, the trawlers continue to plunder Goan fish resources within 20 nautical miles of Goan coast. Sankwal is grappling with garbage waste even though the Panchayat has set up the MRF plant to tackle the rising garbage issue. The audit stated that they have spent way too much of money than required on the plant and the garbage is still not yet cleared from the village. Furthermore, the untreated water is being released to the agricultural fields, which have prevented the farmers growing crops in their land. Panchayat members claim that Sankwal has become Sonsado. The question is about management of 800 tons of waste per day.
In fact, waste management is a matter that should be dealt with at the village panchayat level first. Some panchayats have excelled in tackling this challenge. However, Sankole Panchayat, linked to the Bhutani project, stands in stark contrast. In this village, piles of garbage can be seen everywhere. It is as if the entire village has become a garbage dump. Village lake, wells and agriculture have also become polluted due to the accumulated waste. 2-3 वर्सां जाले लोक हांगासर शेतां लायना. त्याचे कारण म्हटल्यार हांगासर वयर सांकवाळ एक प्लांट आसा, गार्बेज प्लांट. ताचे उदक हांगासर ह्या शेतान सगळें देंवता आनी ताका लागून ही शेतां सगळीं पिड्यार जाल्यात. ह्यो पुराय शेत पळयलें जाल्यार बारीकसाण समज हांगा शेतांनी पळयलें जाल्यार फूल ह्या शेतांनी कचरो भरिल्लो. तुमी म्हाज्या फाटल्यान सुद्दां पळोवपाक शकता की सगळो कचरो भरला, सगळो सिवरेजीचें उदक हांगासर येता. ताका लागून हे फूल शेत पडीक पडला. लोक हांगासर शेत लायना कारण तेंचे कडेन आनी दुसरो उपायच ना. शेत कशें लायतले? जर ह्या उदकान देंवले जाल्यार लोकांचे आरोग्याची समस्या निर्माण जातली. ताका लागून लोकांनी हें लावपाचेंच सोडलां. स्थानीक अधिकाऱ्यांक सुद्दां हांगासर लोकांनी कळयल्लें आसा पूण कोणूच हांगासर कांयच करिना. Social workers say that the ruling members have no sense in this regard. Not only this, the panchayat has also been blamed for financial mismanagement in the audit of waste management expenditure. आता आमी आसा आमच्या सांकवाडेच्या MRF गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांटाचेर. आता तुम्ही पळयला ते भाशेन आय एम सराउंडेड विथ गार्बेज, लेफ्ट गार्बेज, रायट सगळे सायडीन, वयर सकल सायडीन सगळ्या गार्बेज. आता हो जाला 2 म्हयने मायज जालो हो गार्बेज तेणी सेग्रिगेट करूं ना. पूण गार्बेजीची सेग्रिगेशनाची लोडिंगाची सगळी बील येता. आनी हांव कितें म्हणटा, तुमी जेन्ना पंचायत चलयता न्हू, तुमी ट्रकाचे बिल घालता थिंगा, लोडिंग अनलोडिंग सगळी बिल घालता आनी पेमेंट घेवनूय गेले तरी पूण हें क्लीन जायना आनी वास येता. आतां होच गार्बेज सिवेज पावसा लोटान हो सगळो फोर्स सारको उदकाचो सिवेज जावन आनी गार्बेजी वाऱ्यान उबोवन ते आमच्या गांवान पावला. आनी तेंचे सायडीचे आतां आमी जुवारीनगर रेजिडेंसाक घरां पळयला आमी, ही आख्खी घरां आसा ती बाउंड्री क्रॉस करून अंडरग्राउंड तेंचे उतून पावला. सो हांव कितें म्हणटा, 15 लाखाची म्हयन्या बील घालता तुमी जाल्यार ते पब्लिकाचे पयशे तुमी लुटता पंचायतीन आनी पंचायत चलयता. सो रुलींग पंच मेंबर, गार्बेज लॉबी एजंट आनी सुपरवायझर ही लूट मार चाललो आसा. स्वच्छ भारतूय जायना, स्वच्छ गांवूय जायना, कांयच जायना हिंगा. सो आमी तुमकां रिक्वेस्ट करता, हें आतां तुमी गव्हर्मेंटाक पावया. हो संसडो जावन पडलेलो आसा, संसडो पासून मातशें क्लीन आसतलो पण हांगा पळया तुमी परिस्थितीन वास येता, लोकां कडेन जगपा जायना हिंगा. आमच्या गांवाक जवळ जवळ आतां मेगा प्रोजेक्टाचेर ऑक्युपन्सी पळोवपाक गेली न्हू, जवळ जवळ 20,000चे वयर ऑक्युपन्सी एट प्रेझेंट आसा. 20,000ची ऑक्युपन्सी आसा आनी मेगा प्रोजेक्ट म्हाका दिसता कमीत कमी 10,000 युनिट आसतले. 10,000 म्हणजे दोनूच दवरलेले 20,000 ऑक्युपन्सी आसा. आतां हेजी गार्बेज खंय वयतली? हांकां इंडिव्हिज्युअलाक सगळ्यांक ट्रीटमेंट प्लांट आसपाक जाय गार्बेज. हेच पद्दत पिडेचे, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे आनी पंचायतीचे कंडिशना प्रमाणे. पूण हे कंप्लायन्स करपाक ऑथॉरिटी फेल जाल्ली आसा न्हू, तेंगे कडेन कंप्लायन्स करून घेनात. आनी हे जे कॉन्ट्रॅक्टर जाता, सुपरवायझर जाता पळय न्हू पंचायतीन, हर एक पंचायतीन, ते कितें करतात, तेंचे कडेन सेटींग करतात जे बिल्डरा कडेन आनी तेंची वेस्ट हाडटात आनी गांवांत घालता. आनी हेका लागून ही गांवांत वेस्ट वाडत गेल्ली आसा. गार्बेज म्हण सेवरेज ही सगळी वेस्ट वाडपा कारण मेन हे मेगा प्रोजेक्ट जाल्ले आसा. आनी कांय लोक कितें करतात, जे व्हरना पळय म्हणटा पळय न्हू, तेंची जर ट्रिटमेंट ना जाल्यार ते कितें करतात, जे कामां वयतात पळय न्हू त्या बिल्डिंगेनी रावपी मनीस, ते पिशवी भरतात आनी रस्त्या सायडीन उडयता. मागीर हेजेर कंट्रोल हाडटले जाल्यार पयलीं सद्या तेंगेले प्लांट जे आसा पळय न्हू ते ऑपरेशन करपा जाय. Fisheries Minister Neelkant Halankar denied allegations regarding a primary school and housing board made by former TV MLA Kiran Kandolkar. He said Kiran Kandolkar became MLA after him and was with the ruling party and could have prosecuted him if anything was wrong. He alleged that Kiran doesn't want people of TV to study beyond class 4 and wants them to accept matka bets as a profession. माझ्या उपरांत आमदार किरण जाल्लो आनी तो म्हाका उडयलो, तो जालो म्हणजे ताका सफिशियंट टायम गावलो, सरकारान आसलो म्हाजें जाय तशें प्रूव करून पनिशमेंट दिवपाचें. तो काल कितें उलयलो की हावजींग बोर्डान एज पर बाय लॉज 4थी उपरांत शिकोवंक जायना. तेणें एक जाणा सांगलें जाय, तेजे व्हडले विद्या प्रबोधिनी ग्रॅज्युएशन थंय हावजींग बोर्डाचें जमीन केलें. म्हापसा गणेशपुरी म्हाज्या स्कुला पयलीं 4-5 वर्सां आसलें आनी जर ताका तो दिसतालें जाल्यार ताका तो हितून सरकारान आसतना तें जाय तें इलेक्शन घेवपाचें. म्हाका दिसता तो आमदार जावन सुद्दां जी ताका संवय आहा तशी ते समाजाक थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीन करपाची गरज आसली. ताका जाय थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक 4थी उपरांत शिकोवंक जायना कारण त्या लोकांनी सगळ्यांनी तेज्या बरोबर नंबर बरोवपाचे
आनी मतदारसंघात बुथा प्रमाणे टेबलां घालून मडकत घेवपाच्या भुरग्यांची इच्छा अशी ताका दिसता. म्हणून तो बायलोस तेणें आनी एकदां बरेशे एडवायजर घेवपाचो जावं तेजो एडवोकेट ज्यो कितक्योश्यो केसी तेजेर चलताल्यो तेजे एडवोकेट आसताले एडवोकेटांचे बायलोस बी परत चॅक करपाचे बायलोस खंयसरूय गावतात. हांव मिनिस्टर आसलो हांव चॅरमॅनूय आसलो म्हाका खबर आहा बायलोस आनी हावजींग बोर्ड हो लोकां खातीर समाजा खातीरच करता. पूण तेणें खंयचे बायलोस हाडलो 4थी पर्यंतूच शिकप म्हणून म्हाका दिसता लोकांनी ताका संदी दिल्ली खरें संदी दिल्ली बरें काम करपाक. पूण उलटे तो 4थी पर्यंत शिकोवपाचें आनी मोडके बरोवपाच्या भुरग्यांक तितकीच इच्छा आहा. कारण इतिहास आहा 2 आमदारांक झगड्यो करप बिरप ते इतिहास आहा न्हू. The bedroom of an apartment caught fire after an AC stabilizer exploded at the bedroom of one apartment at Anand Residency at JC Nagar Ponda around 11 a.m. on Monday. Electronic items in many nearby houses also got burnt. This happened after the contractor of the electricity department connected the underground cables to the transformer. Here are the details. आमी मातशें फुडें गेल्ली घरान आमचें कामाक भुरगें आसता तें आशिल्लें. ताणें सांगलें की त्या रुमान ढम्म करून आवाज येयलो आनी तो शेजारी रोखडोच धांवन गेलो. पळय जाल्यार थंय सगळो धुंवर जालो काळो. ताका लागून तांणी पयलीं त्या चेडवाक इवॅक्युएट केलें फ्लॅटान आनी फ्लॅटाचें दार बंद केल्ल्यान एकूच रूम जळो. बिल्डिंगेच्या लोकांच्या म्हणण्या प्रमाण वोल्टेज फ्लक्च्युएशन जालें ताका लागून जावं येता स्टेबलायझर फुटलो आनी उजो पेटलो. आनी कोणाक इफेक्ट जालो तर कोणाक हें जावना. फायर ब्रिगेड टायमार पावली म्हणटा. फायर ब्रिगेड टायमार पावली. ऑल कामत सरान इमिडिएट एक्शन घेतली ताका लागून फायर ब्रिगेड टायमार पावली. थँक्यू टू फायर ब्रिगेड पिपल्स आनी तांणी आपल्या जिवार घेवन म्हणटा तशें हें केलें. मुख्य म्हणजे सगळ्या बिल्डिंगेक त्रास जाता आशिल्लो तो एका रुमाचेर वाटावलें. मे बी अरावंड लाख 1.5 लाख जावं येता अजून एस्टिमेट करूं ना. बेड बी सगळे गेले टेबल गेले सोफा चलयेचे काही म्हणजे डॉक्युमेंट गेले टॅब गेलो चलयेचो एक आशिल्लो तेची काही सर्टिफिकेट्स गेली आनी चडशें व्हडलें कांय नाशिल्लें. नशिबान देवाच्या कृपेन हांव म्हणटा कोणाक कांय जावना जिवीतांनी जावना हें देवाचो आशिर्वाद म्हणटा. हांवूय भायर सरलो हांगा पळयता जाल्यार हांगा 3rd फ्लोराचेर हो फ्लॅटाक उजो लागिल्लो बेडरुमाक उजो लागिल्लो. इमिजिएटली म्हजे जे फायर फायटर आसा तांणी क्रावलिंग करून ते भितर गेले कित्याक स्मोक भरपूर भितर जाल्लो आशिल्लो. ते क्रावलिंग करून भितर गेले आनी तांणी फायर फायटींग स्टार्ट केलें आनी विदीन 5 मिनिट्स तांणी उजो तो कंट्रोलान हाडलो. कॉज ऑफ फायर बी कितें कळ्ळां? कॉज ऑफ फायर आमी आतां इन्वेस्टिगेट करतले. जसो ओनर मिस्टर ढवळीकर आसा तो हाजे प्रमाणे थंय कितें तरी एक आवाज जाल्लो म्हणटा. मायट बी तो स्टेबिलायझराचो एसीच्या स्टेबिलायझराचो आसूं शकता कित्याक एसी जो युनीट आशिल्लो तो पूर्णपणे जळून गेल्लो आसा. आमी पळयता म्हणटा ते कोण फ्लॅट आहा म्हणटा मातसो डेफिनेटली. आनी एक समज जर 10 मिनटां जर गेल्ली जाल्यार पूर्ण तो फ्लॅट जो आसा तो पयलीं फूल फ्लॅटाक उजो लागतलो आशिल्लो जो आतां एकाच बेडरुमाक लागिल्लो. कित्याक जेन्ना हीट डेवलप जाता तेन्ना ऑटोमॅटिकली थंय फ्लॅश ओवर जावन मागीर तुगेलो उजो आनीक वाडटा. सो ते आमी टायमान पावून आमी फायर फायटींग स्टार्ट केल्या कारणान आमकां उजो कंट्रोल करपाक मेळ्ळो इमिजिएटली. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and X. Take care and goodbye.